आप गोय राज्य अध्यक्ष वाल्मिकी नायक हाणी पक्ष फुडाऱ्यांवांगडा निवेदन सादर करून भारत वेंचणूक आयोगान पोंडाची पोट वेंचणूक रद्द करपाचेर स्थगिती करपा खातीर सर्वोच्च न्यायालयांत वचचे अशें सांगला. एक फोंडेकाराचो गोंयकाराचो खंय तरी एक व्हडलो अपेक्षा भंग जाला आनीक सरकाराची जी हातून जो भाग आसा म्हणजे ज्या भशेन एजीन तातूंत इंटरफियरन्स केलें आनीक एजीचो जे रिएक्शन आशिल्लें हातूंतल्यान दिसता की सरकार खंय तरी ह्या सगळ्या गोश्टी फाटल्यान कारणीभूत आसा. खंय तरी भारतीय जनता पार्टीक अशें दिसतालें की ह्या इलेक्शनाक ते थ्रू जावपाक ना, बिकॉज जेन्ना जेन्ना ते फोंडेकारां मदीं गेले फोंडेकारांनी तांकां क्लियर सांगिल्लें की तुमी फोंडेकारांक फटयला, गेली 15 वर्सां फटयला. हो फील जेन्ना तांकां आयलो तेन्ना आज जेन्ना फाल्यां जेन्ना फोंडेकार तांच्या अगेन्स्ट वोट करून तांकां भायर मारपाचें आशिल्लें तेन्ना हो राजकीय खेळ ताणें लोकांच्या भावने कडेन खेळ्ळा आनी फोंडेकाराच्या भावने कडेन तशेंच गोंयकारां कडेन भावने कडेन ज्या भशेन हें सरकार खेळ्ळा तें दाखोवन दिता की हें सरकार कितपत सत्ते खातीर सकयल पडपाक शकता, म्हणजे खंयच्या लेवलाक हें सरकार वचपाक शकता हें तातूंतल्यान दिसून येता. म्हणून आमी म्हणटात की फोंडेकार आनी गोंयकार आयचें हें याद दवरतलो. एट द सेम टायम आमी मागता इलेक्शन कमिशना कडेन की तुमी जो प्रोसेस इनकम्प्लीट आसा तो प्रोसेस कंप्लीट जावपा खातीर जें कितें करपाक जाय तें तुमी करचें. तिकेट घेवन गोंयान आयल्या की फाल्यां इलेक्शनाक आमी वोट करतले म्हणून तांकां सुद्दां तांची अपेक्षा भंग जाल्या. सो हो सगळो अवाढव्य जो खर्च जाला आनी तो जाला आसतना ही जी ऑर्डर आज आयल्या ही ऑर्डर पळयत जाल्यार आमकां दिसता की हें अशें जावपाक नाका आशिल्लें. फोंडेचें इलेक्शन खंय तरी जावपाक जाय आशिल्लें. इलेक्शन चीफ इलेक्टोरल ऑफिसरा कडेन आमी उलयले आनी तांकां सांगलां की जाता तितले तुमी प्रेशरायज करा की जाता तितले ट्राय करून अपील फायल करून ती आयच्या आज निकालात काडपा सारकी येवची म्हणून. सो आमी एक्सपेक्ट करता की कितें तरी बरें येतलें, कारण जो इतलो खर्च केला तो खर्च वाचोवपा खातीरूच कितें तरी हें पिटिशन घातलेलें, पूण तो ऑलरेडी खर्च जाल्लो आसतना अशी ऑर्डर येवप हें खूब वायट गजाल आसा. आयज जो प्रोसेस आसा